Last trimester. Right after we got to know Bushu pregnant आहा, तेगी एसिडिटी आनी ट्रिगर जाली. लंडना येत म्हळ्यार वेदर चेंजा लागून ते आनी बरो ना पळय. You hungry and you want to eat Mac chicken burger. Is it good for you? तुका एसिडिटी भरते? Is it good for your acidity? अरे, I'm hungry रे. Okay, I get you carrot. Give me carrot first. I'm hungry. Happy? How you feeling now after eating this? Happy. You still want Mac chicken burger? No. पूण हें हितू इजी ना विदावट मसाला कितें जेवण जेवपा when you are eating it every day. Noodles without masala. Maggi noodles without masala तेका कोण दिलो, पूण तितू पासून तेका कित ना कित फ्लेवर जाय आसलो. तेका लागून तें सॉस नाल्यार कित कितें घाण ट्राय करताले आपण, पूण तरी पासून तेका तें बरें लागोल ना. How you like the noodles? Not nice. So आज स्टार्ट जाता तुगे प्रेग्नन्सीचे क्रेविंग्स, जेतो तूं कित कितें खाता. Noodles on Lay's babe. 5 out of 10. चोय हे बुडकुल्या चोय चोय एक चोय राती कडेन म्हाका चिकन कटसो बगर हाडपा लायला, केश्शें जायना मागीर This रावपा. is not me asking. This is what the baby wants. Katsu. See. Be happy, mama happy, dada happy. आनी एक दीस तेका पानीपुरी आनी मोमोज हापा रूच येयली. तेका लागून आमी गेली काठमांडू. तें तितू स्पायसी आसोना, पूण तेगे वास घेवन तें हितू हॅपी जालें. बरें को आयलें तेणें पयले दीस, बट नेक्स्ट डे जें जावपा आहलें तें अनप्रेडिक्टेबल. गोंया एक ड्रिप्साचें पडलो हांव जानेवारी कोटा आसतना, एसिडिटी रिफ्लेक्स जायन. आतां परत ड्रिप्साचें घेताय म्हाका. जितले पाट तूं युके हॉस्पिटल विजीट कोता की तूं बरो ना, तितले पाट ते तुगे रगत काडटाय. हिंग तेगे रगत काडलें आनी थोडें सोर लायलें आनी ते कडकडेपा लागोलें. तें चोयन हांव मातसो भिलो. वो आमगेलो फर्स्ट मिडवायफ अपॉइंटमेंट. हे अपॉइंटमेंटा तेमी बुशुगे डिटेल्स गेल्यो आनी तेमी तेका एक डायरी प्रिपेर केली which will help him in the pregnancy journey. Pregnant ladies face morning sickness म्हूण आयकलोलें, पूण मुगे केसी मॉर्निंग सिकनस न्हू, तो डे आनी नायट सिकनस चालू जालो. फेणी सर ना. फेणी सोरो ना. बुशू जोर येवन तेगे जोर वाडपा लागलो. जोर माथ्यार मारपा नाका म्हूण आंतोनेत आंटीन तेका सोर लायलो. तेका मेडिसिन्सूय घेवपा मेळनाय. सोर लायन मातशें न्हीद पडली तेका, पूण नेक्स्ट डे तेका वॉमिटींग जावपा लागलें आनी डिहायड्रेट जावन तें घुंवळेन पळ्ळें. तेका लागून आमी एम्बुलन्स आपोवपा पडली आनी हॉस्पिटलान घेवन गेली. एमर्जन्सी म्हूण हॉस्पिटलान गेली, पूण तेका रोकडो दोतोर खंय मेळा? हॉस्पिटल फूल आहलें. तेका बेड मेळना जावन तें थिंगा न्हिदोलें. मागीर तेम थिंगा तेका सोर लायलो because तेगे सिच्युएशन बरो नासलें. ही आमगेली युके एनएचएसाची हालत. ते सोर लायतना तेगे जिवा मातशें बरो दिसोलें आनी आमी चड वगत रावलें थिंगा. कांय घालपा नाका चोय. खंय घालपाक कितें? हां, ही लावपा तुका फोड्या गोड्या बोरीन लाय. आंतोनेत आंटीगे तोंडे तेल. पोतून पोतून वॉमिटींग जावन बसू डिहायड्रेट जालें. तेका लागून तेका डिफरंट डिपार्टमेंटान शिफ्ट केलें where she doesn't have to wait too long in case of emergency. तेगे तोंडी बरो जायना, तेका लागून आमी जीपी गेली वे डॉक्टरान तेका चॅक केलें आनी थोडी मेडिसिन प्रिस्क्रायब केली. बुशू एश वेनसडे चुकयना, तेका लागून मिसा गेली. टोस्ट आनी चाव पीन पीन तें भरपूर वीक पडलें. तेका लागून आमी दोतोराको कन्सल्ट केलें आनी तेका बिरयानी हाडली. बुशू बरें नासलें, but we were very excited for today's appointment, कित्याक today was a first scan. Movies आनी विडियोजां चोयल्लें, बट जेदोना तूं तुगे भुरग्याक फर्स्ट टायम चोयता, ती हुशालकाय तुज्यान एक्सप्रेसूय करपा जायना. हांव आख्खे वगत हांसत आहलो. बुशुगे मेडिसिन्स घेवपा टायम जालो, तेका लागून तेका कितें खावपा दिलें. हो जो टायम आहा, ह्या टायमार तुगे पार्टनराक जायते मूड स्विंग जावपा शकता because of hormonal changes. ह्या टायमार तुवें तेका सपोर्ट करपा जाय, मोटिवेट करपा जाय आनी एप्रिशिएटूय करपा जाय. ह्या टायमाचेर घोव समजपा ना जाल्यार कोण समजतलो? हे सगळे कॅलरीज तूं खाता न्हू? तूं कित्याक हांव काय मेकटे येना, हांव जिमा वयता, हांव जिमा वचपा मनीस. रियली? आं. What a liar. Don't believe his crap. बरें, आतां तूं मोदें कितें आसलें ना, तुका व्हिडियो काड, व्हिडियो काडटा हांव आफ्टर लॉंग टायम. दाखय म्हाका. And this pants on it, it's like your style. Why are you asking for me? I want to eat cheesecake. Going to breakfast, going to breakfast. Just baby's appointment, midwife appointment. You are my pimples. Simple pimple जातले न्हू, हॉर्मोनियल चेंजीस म्हणटा तेका. कितें सांगया? Urine collect करून bottle. काडो युरीन सॅम्पल. अपॉइंटमेंट कितल्यांक आसलो आमगेलो? 1:30. टायम कितें जाला? I don't know. I'm खुद येयल्या 1:30. 1:45. कोणूय टायमार ना रे बाबा हिंगा लंडन पासून. 15 मिनट बसून जालें आमकां. I want to go and thank God. चॉप मरे हो. काफरेल म्हगे फेवरेट. मेरिकल तें एक्चुअली चोवपाक गेल्यार. स्कॅनाचेर कोटा आमकां की वय, कोण आहा मग भितर चोयल बगर बिलीव कोना चोय तें एक्चुअली आतां आमकां कोटा कित्याक आतां सद्या तो आहा भितर पूण तो तरी काय पासून तें आमकां खबर तो ना. आहा तें आमकां खबर we ना. Don't know whatever it is, आहा we are भितर व्हेरी बट हॅपी. कांय कोणा, so we can only speak.